नमस्कार, अडेक्स गोवाच्या कोंकणी खबरां चित्रांत तुमकां येवकार. ब्रेस्तारा उसरां रातीं भाजपाच्या सिद्धार्थ कुंकळकाराचेर जाल्लो हल्लो हो भाजपाचो स्वयरचीत हल्लो आसा म्हण आरोप काँग्रेस पक्षान केला. अडेक्स गोवा खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिक्स. एका स्टेटमेंट हांव पळयतालो जातो की गुंडागिरीची भाशा उलयता. आमच्या कॅन्डिडेटाक ह्या हितून वचपाक कसली गरज ना, कारण जो विनींग कॅन्डिडेट आसा ताका असली तक्रणी करपाक गरजच ना. आयज आमची जी कॅम्पेन आसा सामकी पॉझिटिव्ह चाललेली आसा, विजया कडेन सामकी वाटचाल आसा आनी बरे मार्जिनान आमचो कॅन्डिडेट जिंकतलो ही सगळी आयज पणजेचे लोक उलयता. आनी जी फेलियर ते तेंचे दाखोवपाक सोदतात, अटेन्शन परत डायवर्ट करपाक सोदतात, त्या हेजेर आमी परत सांगपाक सोदतात की जो गुंडागिरी तुमी हे करता त्या हेजेर तुमी दुसऱ्यांक हे करपाक दिनाकात. आनी जशें सांगलां तशें हेचे पयली जे हें केल्लें सरकार आयज तुमचो आसा, होम मिनिस्टर तुमचो आसा, आनी जो कोणें जर हल्लो केला तेंचेच पोटरी आसता तांची एका ही बंदूक भेटटा. आनी तेजे नंतर पुलिसांक जर तो सापडना जाल्यार ही सगळी पुलीस डिपार्टमेंटाची फेलियर, ही होम मिनिस्टराची फेलियर. तुमी सिंपथी क्रिएट करपा खातीर तुमी असली नाटक करपाक सोदता ही आवटडेट जाल्या. तोंडान केन्नाच इतले फावटी हांव केन्नाय बाबूच्या वाडे उलयतालो तेन्ना तें उतर केन्नाच घेयनासलो, कित्याक आय एम द विटनस. हांव ताब्या करूंक शकता हे जी कितें आयज एलिगेशन आमच्या कॅन्डिडेटाचेर घातला सत्यपणी सांग सोदता, कित्याक देव आसा. आनी जेन्ना पासून तें प्रकरण घडलेलें तेन्ना त्या टायमार उबो आसलो आनी आयज पासून त्या प्रकरणाक उबो आसा. आयज हे जे कितें म्हणपाक वायट दिसता तें उतर देखून रेप केस म्हणटा ते हो एक लेबल मारलेलो आसा. आनी हे पणजेकारांक गोमोन येयला कित्याक आमी देरां देरांनी लोकांच्या भोंवल्या तेन्ना बरे शिकलेले मनीस आमकां सामान पटयला सारके हे फकत केला बाबूसाक पणजे बसन जावपाक म्हणून. जाल्यार तुमी आयज शिकलेले लोक आसा. 2016 जेन्ना केस फायल करता बोगस केस आनी आमी जाणा खुंयच्या हॉटेलांत मिटींग जाल्या, कोण कोण आशिल्ले, कोणें कशें पाव प्री प्लॅन केलो, कोणें कशें भितर उडोवपाचे, खंयचे एनजीओ धरले आनी कसो भविश्याक फिक्स केलो पळय. तो डियर ब्रदर्स एन्ड सिस्टर्स ऑफ पेन्जीम हे निकाल कोर्ट दितलो. जरी तर बाबूशाक जाय आसले जाल्यार जेन्ना बाबूशाक तो सपोर्ट तेणी मागलो पणजे बसन जावपाक गेले पावटी परिकार बाबूशाक जाय जाल्यार तेणे एकाच उतरान सांगता केसी आपले भायर उडय म्हणून बट देट वूड हॅव नेवर बीन क्लियर फ्रॉम द मायंड ऑफ द पिपल ऑफ पेन्जीम. सद्याक हांव चोडणे सगळे उलयल्ले हांव एकूच विशयाचेर उलयतो. हो जो रेप केसीचो जो इश्यू आसा ते तेंकडे आनी इश्यू नाच म्हणून हो चालू दवरता. म्हणजे बाबूशाक अशे प्रोजेक्ट करूंक सोदता इज अ रेपिस्ट म्हणून बाबूशान तेजो रिप्लाय दिलाच. आतां वाय इट वॉज केप पेंडींग फॉर सो लाँग हेच क्वेश्चन जाय आमकां. चार्जशीट फायल करपाक कित्याक केप पेंडींग दवरले, इट्स ओनली वन इंटेन्शन एंड बाबू शुड नॉट कॉन्टेस्ट. Yeah. Now you just tell me, if tomorrow I make an allegation that you are a thief, yeah, that you have robbed my watch, you got to prove, you got to say, I just made an allegation and I file a case that you have robbed my watch, you came to my house and robbed my watch. Yeah. It is your duty basically after to clear your name. Right. So that is the reason I have been wrongly accused of a crime which I have not committed. And I know well who are the people who have accused me of that crime.